अर्दी उरलेली दुयेंतां जी आसा ती मागीर योग, धांवपाचें, मातशें कितें कितें बाकीचें जर सगळें करीत जाल्यार आमी एकदम फीट आनी फायन उरतले. माननीय मोदीजी फिट इंडिया मुवमेंट सुरू केला आनी त्यांनी स्वच्छ भारत सुरू केल्लें. आतां म्हणटा ते आमी फीट उरपाक जाय. आमच्या देशांतले तरणाटे घट्ट उरपाक जाय आनी फीट जर जातले आसत जाल्यार तो फिट इंडिया मुवमेंट सुरू करचो पडलो. मुझे लगता है गोवा एक पहला गवर्नमेंट है जिन्होंने गोवा आश्रम खोलने के लिए खुद उन्हें जो फंड्स चाहिए उसकी व्यवस्था ऑलरेडी चालू की है. गोवा में अभी तक आज तक पांच गोवा आश्रम खुले हैं. जो गोवा की गाय है, वो उनको पालने के लिए per day we are giving the ₹70 per day per cow. Besides that, इतना भी नहीं, मैं इससे आगे बताता हूँ आपको, क्योंकि गोवा के लोगों को कुछ थोड़ी बहुत यानी इस तरह से काम करने की आदत नहीं. मैं ये नहीं कहूँगा कि काम करने की आदत नहीं, इस फील्ड में बहुत कम लोग काम करते हैं इसलिए. लेकिन गोवा गवर्नमेंट जो देता है ₹70 per day per cow, इसके सिवाय वहाँ पे जो वेटरनरी डॉक्टर हम अपॉइंट करते हैं, उसकी salary 30,000 per month we are paying. उसके सिवाय जो दो अटेंडेंट काम करते हैं, इसके लिए दो जन की salary ₹15,000 per month. ह्या सर्व काल ह्याच्यामध्ये कालावधीमध्ये आयुषचे जे काही प्रयत्न झाले, त्याबद्दल मला एक सांगावंसं वाटतं की भारताने जर काही दोन गोष्टी संपूर्ण जगाला दिल्या असतील, तर त्यातलं सगळ्यात महत्त्वाचं म्हणजे आयुर्वेद हे चिकित्साशास्त्र ही भारताची संपूर्ण जगाला दिलेली एक महत्त्वाची देणगी आहे आणि दुसरं म्हणजे संगीत, की जे जगाच्या पाठीवर कुठेही या प्रकारचे आपल्याला पाहायला आणि ऐकायला मिळत नाही.